भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाची उतर आज आमकां म्हणटा की एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 तुमकां वाटेर राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक पावोवच्या खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. आज हांव एका दुताक तुमच्या मुखार धाडटलो. ह्या सकाळीच्या वेळा आमचें जिवीत आमी सोम्याच्या हातांत दिवया. जेजू बळे आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मुचे तुझ्या काळजा सारखे. आज माग्या मोरयेचे दुलोबी काळजा सारखे आज आमचे काळजा कर. आज आमची काळजा कर एक नितळ. आज माग्या परत एक पटी देवाची उतर म्हणटा की आमकां 2 कोरिंथियन चॅप्टर 1 वर्स 4 आमच्या खंती दुखेनी तोच आमकां बुजवण दिता. आमच्या खंतीन दुखांनी तोच आमकां बुजवण दिता. ह्या शुक्रारा ह्या सगळ्या म्हयन्या दिवची खंत बेसराय हिराराय हस्कत काय सोलवणी नापयस जावं दी. हो म्हयनो आशिर्वादाचो म्हयनो जावं दी. कित्याक म्हळ्यार शुक्रार आज आमचें जिवीत आमी जेजूच्या मुखार उबारया. सगळो म्हयनो आशिर्वादा खातीर मागया. जावफ्रो खंयच्याय सुवातेर आमी आसां खंयच्या जाग्यार आसां आज जावफ्रो खंयच्या देशांत आसां आज मागया. आज कितले जाण उपास धरून आसात तुमी कितली पण प्राचित करनासां आज मागया हो म्हयनो आशिर्वादांनी आनी बेसांवांनी भरलो जावं दी. आमी अर्घा दिवया त्या देवाक. कित्याक म्हळ्यार मार्च म्हयनो बऱ्या रितीन आमचो गेलो. आज त्या जेजूक अर्घा दिवया वाकण या दिनवास या आनी गायनाद्वारे म्हणया जेजू तूं म्हजो राय जावन आसाय. जेजू तूंच म्हजो आदार तूंच म्हजो भरवसो तूंच म्हजो जीवदातार म्हणून जेजूक काळजांतून अर्घा दिवन स्तुतिकान हे गायन घेवया वेळार आमी. जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हाका जाय. वर्णन कशी तुजी सोबाय कशी तुजी सोबाय बापास चर्चीन म्हाका पावय. बापासशी म्हाका पावय. जेजू तूं म्हजो राय. जेजू तूं म्हजो राय.
जेजू तू म्हाका जेजू जाय तू म्हाका जाय वर्णून कशी तुझी सोबा कशी तुझी सोबा बापा सरशीन म्हाका पावय सरशी म्हाका पावय दिताय मना दाय मना जिविताचे वय जेजू म्हयनो आमकां आशीर्वादीत कर जेजू सगळ्या मान्ना दिवन तुवें तुज्या वरचे पोस्ट आयकल्या कडपांतले झरींतले उदक दिवन तुज्या भुरग्यांक तुवें सांबाळलाय जेजू आज आमकां राखोन वर आज आमकां सांबाळून वर जेजू ह्या म्हयन्यान कितें करचें कशें चलाचें तूं आमकां शिकय जेजू तुज्या आत्म्यान आमकां पळय सगळ्या उण्यापणांत अडकळेतावन इरारायतावन बेजारायतावन आमकां सुटकला पळय आशिर्वाद आमच्या जिवितांत वळोवन दी जेजू तुजी कृपा आमच्या जिवितांत देवय तुज्या नांवान जैत बोळ भलायकी आमकां लाभय वर्णू कशी तुझी सोबा बापा सरशी बाबा सरशी म्हाका पावय आज आमी दोन टेस्टमनी आयकुया ते जेजूक आज आमी अर्घा दिवया पयलें हांव देवाक अर्गान दितां कित्याक म्हळ्यार देवान म्हाका मस्त बरेंपण केलां देवान म्हाका कश्टांतावन निवारलां आनी म्हाका रातीक न्हीद पडनासली थायरॉयड शुगर येता न्हू आतां म्हाका बरें न्हीद पडटा सदां न्हिदती हांव प्रकाश ब्रदरान दिल्लें वर्ड हांव केदारलाय वाचून बायपाट करून सांगून हांव मागण्यांत ती आनी अशें मागणी करून आसा तशें जावन म्हाका मस्त बरेंपण मेळ्ळां आनी तिसरें टेस्टमनी आसा म्हाका उज्यांतावन देवान राखलां नाजाल्यार आज हांव ह्या मागण्या वेदीक हांव हाजर ना आसलें देवान म्हाका राखलां त्या टायमार हांव जेजूचें आराधना आयकून आली तें जाल्यार उजो पेटोवन आसलो तें जाल्यार देवान म्हाका राखून व्हेलां ताणें केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव ताका अर्गां पटयतां ओगलोप दितां जय जय म्हणटां. Praise the Lord. I'm Mary George. Would like to give my testimony. I'm suffering from arthritis since 30 years. Suddenly my hand pain increased and after taking medicines, no relief. So I told my friend. She gave me verses Luke chapter 1 verse 37 and Job 42 verse 2 by Brother Prakash. I started repeating the verses daily, very often, and also attended the daily Divine Konkani retreat. Within 3 to 4 days, my hand pain subsided and was able to do my work. I praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. I pray to Jesus to bless Brother Prakash and his team for praying for us daily, and also pray that God heals me completely. Amen. जण एकल्या म्हयन्याच्या पयले शुक्रार 5 बसोवणी आमी जण एकले भावार्थान उसान म्हणया साम चॅप्टर 57 वर्स 1 म्हजी काकूट कर देवा म्हजी काकूट कर कित्याक हांव तुका शरण येता वेगना संपसर तुज्या पकडे सवलता वासरो घेता साम चॅप्टर 107 वर्स 14 काळोखांतले आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली तांचे सांकळे ताणें तुटयल्यो साम चॅप्टर 102 वर्स 2 म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजे मुखां मोडली पळय नाका म्हज्या विनवण्या कांदी हांव उलो मारता तेन्ना म्हाका जाप दी साम चॅप्टर 71 वर्स 3 म्हज्या आसऱ्याचे खडाप जा म्हाका राखून दृढ कोटे जा कित्याक तूं म्हजें खडाप आनी म्हजें कोटे साम चॅप्टर 25 वर्स 20 म्हजो जीव सांबाळ आनी म्हाका निवार तुका हांव शरण येता म्हाका निराशीत जावंक दिनाका. परत दोन टेस्टमनी आयकुया तर जेजूक आज आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव रोशन. देवान म्हाका उपकार केल्ल्या खातीर हांव अर्घा दितां. म्हजें पयलें टेस्टमनी जावन आसा म्हजी भयण वायलेटाची काजर बऱ्या रितीन जाल्ल्या खातीर. तशेंच म्हजें दुसरें टेस्टमनी जावन आसा
म्हजे IELTS म्हाका पास करूंक मस्त बोंग जातालें. तशें ताचे लागून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जानवायेचें पुस्तक अध्याय 7 वाक्य 7 आनी किर्तन अध्याय 46 वाक्य 1 रिपीट करूंक सांगलें. आनी तें हांव रिपीट करनासलो. आनी म्हाका डिसेंबर 20 तारखेर म्हजी IELTSची रिजल्ट आयले. तांकां म्हाका फावो ते मार्क्स फावो दिल्यार देवाक हांव अर्गां दिता. तशेंच म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी त्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस. हांव विल्मा बॉम्बेतावन म्हज्या दुवेची टेस्टमेंट दिवंक आशेतां. म्हज्या दुवेक केदाळाई पोटांत दूख येतेली. सोनोग्राफी करून पळयतना गॉल ब्लॅडर स्टोन आसा म्हूण कळीत जालें आनी ताका सर्जरी करूंक पडटलें म्हणून डॉक्टरान सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज केली. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जेरेमाया 33:3 दिलें. हांव तें रिपीट करनासली आनी ताची सर्जरी बऱ्या तरान ऑगस्ट 19 जाली. तें आतां बरें आसा. ताचे सगळे मेडिकल रिपोर्ट्स बरे आसात म्हूण म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. थँक्यू लॉर्ड जिजस, लव यू जिजस, प्रेज यू लॉर्ड जिजस. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं. तांकां बरी भलायकी आनी तांच्या मिसांव कामाक देव दाराळ आशिर्वादांनी बरो म्हूण मागता. ह्या सकाळच्या वेळा म्हयन्याच्या शुक्रारा एक मोठो नियाळ आमी करया. पण देवाचे उतर म्हणटा 2 कोरिंथियन चॅप्टर 1:4 आमच्या कंती दिकुनी आमच्या कंती दुखीनी तोच आमकां बुजवण दिता. तोच आमकां बुजवण दिता. आमच्या कंती दुखीनी तोच आमकां बुजवण दिता. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या म्हयन्याच्या शुक्रारा आमची जिबी हांव सुमयाच्या हातान समर्पीत करया. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 1:3 एक घडी पळया. सदैव जावन देव, सदैव जावन देव आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचो बाप, तो काकुतीचो बाप आनी सर बुजवणेचो देव, सर बुजवणेचो देव. पळया परतून पळया देवाची उतर म्हणटा की सदैव जावन देव आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचो बाप, तो काकुतीचो बाप आनी सर बुजवणेचो देव. ह्या म्हयन्यान तसो देव आमकां बुजयतलो. हो म्हयन्याच्या शुक्रारा सगळ्या म्हयन्या खातीर आशिर्वादा खातीर मागचो दीस जावन आसा. दनपार आज आराधना आसा विशेष रितीन. त्या खातीर आज आमचे समस्या, आमचे गरजो, मोठो उपास केला जावं, दंडळणी केला जावं, आज माग्या सुमया आयची ह्या म्हयन्यान हांवें हाता घाल्ले कामां आशिर्वादीत कर. वायटाक सांपडनाशे म्हाका राखोन व्हर. आयजाया चॅप्टर 66:13 जशे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता, जशे आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयता. तशेंच हांव तुका बुजयता. कित्याक म्हळ्यार ह्या म्हयन्याच्या शुक्र तिसरे प्रॉमीस, पयले प्रॉमीस 2 कोरिंथियन चॅप्टर 1:4, दुसरे प्रॉमीस 2 कोरिंथियन चॅप्टर 1:3, तिसरे प्रॉमीस आयजाया चॅप्टर 66:13. जसे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशेंच हांव तुका बुजयतलो. हांव तुका बुजयतलो. हांव तुका बुजयतलो. आमचो देव बुजवणदार जावन आसा. आमकां बुजयतलो जावन आसा. कश्ट, अकांत, अनवार, इराराय, बेजाराय, सोलवणी आयिल्ल्या वेळार आमचो देव आमकां अर्द्यार सोडचो न्हय. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या दिसांनी दुखाची गडितां कितले आयकोन आसा, कितली दुखाची गडितां हांव आयकोन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू फाटल्या दिसांनी एक भाव म्हणा लागलो की ब्रदर डॉक्टरान म्हाका कॅन्सर म्हणला. आनी पोरस एक भयण म्हणाले डॉक्टरान कॅन्सर म्हणला. ह्या भावाची गडीत पळया, डॉक्टरान कॅन्सर म्हणला. आनी हो भाव कंटिन्यू आमच्या मागणी आयकोन आसा. आनी तो म्हणा लागलो 3 दीस उपरांत ब्रदर हांवें केन्ना कॅन्सर म्हण निराश जावन देदस्पर जावन कांगाल जाल्लो जाल्यार ह्या 3च दिसा ह्या दनपाराच्या आराधना हांव भाग घेवन त्याच देवाचे उतार हांव रिपीट करून मागून आसा. आनी तुमी दिल्ले थोडे उतार तेय रिपीट करून हांव मागून आसा. ब्रदर म्हाका कोणी एकलो बुजयला बरी जाता. म्हाका समाधान बगून आसा. जांफ्रो फाटले दिसा न्हिदोंक ना ब्रदर, टेंशनान आसतो. मरता म्हणली भिरांत गांवचेणी. ब्रदर आतां ती भिरांत ना, समाधान आसा. ट्रिटमेंट चलोन आसा. डॉक्टरान किमो घेवचें म्हणला, सगळे ट्रिटमेंट हांव रेडी आसा ब्रदर. जाल्यार म्हज्या काळजांत तरी भिरांत त्या जेजून पयस केला. त्या खातीर हांव अर्घ दिता ब्रदर, हांव अर्घ दिता. म्हज्या मोगाचे न्हू कितली
किती भावणी ह्या दिसांनी शेअर करता एड्स कॅन्सर तरणाटी माग्या म्हज्या मोगाच्यान कित्याक आज आमी जण एकली जावं कितली भावणी आमी कश्टांत दुकान आसां बेजारान आसां इरारान आसां ह्या म्हयन्यान माग्या एक घडी भर आमचो हात उक्तो दवरया आनी म्हज्या फाटल्यान रिपीट कर सोम्या जेजू संसार भर कश्टांतल्या भुरग्यांची काकूत कर तांचेर दया दाखय जावन आसा बुजवणदार धन्या सोम्या जेजू आमकां बुजयतलो देव तूं जावन आसाय सोम्या जेजू ह्या म्हयन्यांत नकारात्मक सकत वाईट पदवी विरांतीची कावजणीची उतरां म्हज्या कानार पडना जावं दे सदांच तुजेर पातयेवन तुजेर नदर लावन तुजेर वंदवन जियोंक म्हाका कृपा आनी बळ लाभय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Ephesians chapter 3 verse 17 and 18 अशें बावरता वरवीं अशें बावरता वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं क्रिस्त बिडार करूं ह्या म्हयन्यान क्रिस्त जेजू क्रिस्त आमच्या काळजान बिडार करूंक जाय भाव म्हणा लागलो की हांवें 3 दिसां ह्या मागणें आयकलें 3 दीस कंटिन्यू देवाची उतर हांवें रिपीट करून आयकलें परतून बरोवन वाचूंक सुरू केलें देवान म्हजी भिरांत पयस केला पिडा आसा डॉक्टरान सगळे टेस्टां बरोवन दिला आनी करूंक आसा जाल्यार म्हाका भेना ब्रदर कित्याक जेजू म्हज्या काळजांत आसा जेजू म्हज्या सोबे आसा जेजू म्हज्या संगी आसा परतून वाचया आमी अशें बावरता वरवीं पळया ह्या म्हयन्याच्या शुक्रारा सोम्या वाडय म्हजो बावरतो आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया माग्या सोम्या जेजू वाडय म्हजो बावरतो सोम्या जेजू ह्या म्हयन्यांत तुजेर बावरतो दवरून जियोंक म्हाका कृपा लाभय सगळ्या अस्कतकायेच्या वेळार अडकळेच्या वेळार इराराच्या वेळार बेजाराच्या वेळार सलवणेच्या वेळार म्हाका राग जेजू म्हाका राग जेजू प्रेज द लॉर्ड तर वाचया आमी अशें बावरता वरवीं तुमच्या काळजांनी म्हज्या आनी तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं क्रिस्त जेजू बिडार करूं क्रिस्त जेजू बिडार करूं राग दुस्मानकाय अनिष्काळपण वायटपण खेबडायो निंदा नाही क्रिस्त जेजू आमच्या काळजान बिडार करूं मुखार क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आणि लांबाय उबा राय आणि गुंडाय केदी वरती म्हणून आटोवपाची सकत सोर देवाच्या लोकां सांगता तुमकां लागच्याक मोगांत तुमचे जिणेची पाळां रोंबो परतून पळया म्हज्या मग जाकोबाच्या पत्रांत 2:23-26 वळी जेम्स चॅप्टर 2 verse 23 to 26 अशें अब्राहामान देवाक सत मानलो आणि ताच्या बावरता वरवीं देवान ताका नीतिवंत म्हूण काडलो ताच्या बावरता वरवीं देवान ताका नीतिवंत म्हूण काडलो म्हज्या मोगाच्या न्हू आज ह्या म्हयन्यांत कांयच नाका माग्या जेजू म्हज्या बावरतान म्हाका थीर कर बावरतान जियोंक आज बावरतान तुजें नदर लावन तुज्या सांगता बावरतान जियोंक म्हाका कृपा बळ सकत लाभय म्हणून माग्या दोनी आमचे हात उक्ते दवरया दोळे आमचे दांपया रिपीट करया सोम्या जेजू सगळो महिनो तुज्या हातान समर्पित तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर सोम्या जेजू बावरतान म्हाका घट कर तुजें एक जावं रावोंक म्हाका कृपा लाभय तुज्या आत्म्यान म्हाका भर तुज्या ज्ञानान म्हाका भर तुज्या फळान म्हाका भर सोम्या जेजू म्हजी अस्कत काय म्हजी
नाराय बेजाराय वयस कर जेजू सगळी बरं आमच्या दोळ्यात आमचे हात आमच्या काळजात दवरया ह्या दिसांनी कोणाचे ऑपरेशन आसा जांफ्रो ओपन हार्ट सर्जरी करचे म्हणला ह्या किडनी डायलिसिस करचे म्हणला आयसीयूत व्हेंटिलेटर मरणाच्या लास्ट स्टेजीर आसा जांफ्रो कितली भावबणी काम नासतना आसा जांफ्रो कश्टांनी आसा दुखांनी आसा इरान आसा बेजारां आसा हे सगळे समस्ये जेजूच्या हातान समर्पित कर समेची दैवी सगत आम्हा सर्वांची देवन येवचे खातीर ताचे काकुतीक आमी अनुभव करणं आवळा माग्या सुम्या तुझ्या बोबा घेवन रक्तनायचे सामका नितळ कर जेजू हो सगळो म्हयनो आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी बेसव भरलो जावं दी तुझ्या कृपेन आमकां भर आशिर्वादांनी देण्यानी फळांनी आमकां भर म्हणून आमी तुझ्याले परत मागता जेजू तू म्हजो राय जेजू तू म्हाका जाय वर्णूंक कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय जेजू तू म्हजो राय जेजू तू म्हाका जाय वर्णूंक कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय Praise the Lord. मुझ्या मगचनो हांवें अनाउंस केल्या प्रमाणे आज नेरूलची रिट्रीट दुसऱ्या दिसाची रिट्रीट जावं आसा नेरूल त्या खातीर त्या सुवातेर कोणी आसा तुमी येया ह्या सांजे सांगात मेळून आराधन करया ते जेजू वाकणया ताचे ते एक सवरव्या परतच्या टेस्टिमनी आसा आमी आयकूया म्हजें नांव रेश्मा हांव मंगळूरतान म्हाका ह्या जानेवारीच्या 6 तारखेर शळ जाल्ली मागीर ताप सुरू जालो हांवें तापाक गुळयो घेतल्यारय कांपुणें जावंक ना हांव ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकतलीं अशें आसता दुसऱ्या दिसा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन धाडलें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड सॅम्स चॅप्टर 30 वर्स 2 आनी सॅम्स चॅप्टर 121 वर्स 7 हे रिपीट करूंक सांगलें आनी हांव रिपीट करनासलीं दुसऱ्या दिसा डॉक्टर लागीं वचून वखद हाडून आयली आनी आतां हांव बरी आसा म्हाका बरें केल्ल्यार धन्य देवाक अर्गान दिता आनी म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू जीजस प्रेज जीजस हालेलुया I am Alisha from Vasco, Goa. I like to give my testimony. I have a fever 2 days. I took medicines. Still my fever not gone. My mother told me to repeat Bible word Psalm chapter 30 words 2. Psalm chapter 121 words 7. And Jeremiah 33 words 6. Brother told me to repeat. I repeated words and my fever went. Thank you Brother Prakash and Brother Prakash team. Thank you Jesus. Love you Jesus. Praise you Jesus. प्रेज द लॉर्ड हांव कारुकोळतान उलयतां हांव म्हजी मम्मीचें 2 टेस्टमनी दिवंक आशेतां म्हज्या मम्मीच्या काना भितर ल्हान पोड आसलें ती वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनात आसली 2 दिसा उपरांत ते नापयस जाले दुसरें टेस्टमनी मम्मीक रातीक न्हिदलो उपरांत पांय नंब जावचे आसले आनी गुळे येवन आसले ती वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली आतां 2 म्हयने जाले कांय प्रॉब्लम ना अर्गां तुका जेजू अर्गां तुका मरये हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हांव कारुकोळतान उलयतां हांव म्हजी थोडी टेस्टमनी दिवंक आशेतां हे मागणेचें लिंक म्हाका म्हज्या भयणीतोन मेळिल्लें पयलें टेस्टमनी 4 म्हयने तोन म्हज्या पाटीर लंप आसलें एक दीस 3 वरांचें आराधन जावन आसतना हांव त्या लंपावेर हात धरून मागणें करनासलीं त्या वेळार लंप तावन पस येवंक सुरू जालो ताचे उपरांत तो लंप नापयस जाला दुसरें टेस्टमनी म्हाका फूड एलर्जीचे प्रॉब्लम आसले हॉटेलाचें खंयचेंय फूड केल्यार आंगार पोट पडटलें आतां हें मागणें आयकल्या उपरांत तेंय संपून गूण जालां तिसरें टेस्टमनी म्हाका 6 वर्सां तावन फिशराचें प्रॉब्लम आसलें मोशन पास जाताना दुखतलें आतां 6 म्हयने तावन हें मागणें आयकल्या उपरांत कांय प्रॉब्लम ना आनी दूख ना
चवथें टेस्टमनी म्हाका ड्रेसांचे मस्त आशा आसली. कितलेय काण गेल्यार म्हाका ते उणेंत म्हूण बगताले. आतां जेजू ऑटो मागला उपरांत ती आशा ना जाला. 5वें टेस्टमनी म्हजे धुवेची. ताका नाक ब्लॉक आनी रातीक न्हिदला उपरांत दान सोंपतलें. वर्ड ऑफ गॉड ताचे वयर हात धरून मागणें केलें. ताचे उपरांत आतां कांय प्रॉब्लम नासतना न्हिदता आनी मस्तो बरें जालां. 6वें टेस्टमनी आमच्या बॅल्कनींत एक हुंदीर येवन आमची झाडां पुरा पाड करनासलो. वर्ड ऑफ गॉड वाचला उपरांत नेक्स्ट डे तावन तो ना जाला. आनीकी म्हज्या जिणेंत साबार उपकार मेळ्ळ्यांत. हांव देव बापाक मोरयेक म्हज्या काळजांत हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी जे टिमा खातीर सदांच मागता. आमकांय वर्ड ऑफ गॉड दिवन आमचें बवर्त घट करन आनी आमचें मन बदलूंक आमकां फावो करून दिल्ल्याक अर्गां तुका जेजू.